अशा गांवांत आमी चोनसाय वाडो म्हणटा पळय थंय येयल्ले आसा आनी ह्या चोनसाय वाड्याचे हांगा एक ASI रिटायर आसा तेजी ती ह्या सायडीन ही जमीन आहा ती तेजी आसा ताका खरें म्हणलें जाल्यार हांगा असो हो कंपाउंड ताका घालपाक जाता पूण ताणें हांगा कंपाउंड घालिनासतना तुमी पळया ह्या घराची वाट जी आसा ही हांगासर ही ताणें ब्लॉक केल्या आनी पळया कशें ताणें ब्लॉक केला आनी दवरला कोर्टांनी एक केस चलता मामलेदार कडेन डेप्युटी कलेक्टरा कडेन हे अशी बारीक बारीक कामां पळय आसता खरें म्हणलें जाल्यार रोखडे गांवांतलो प्रॉब्लेम सॉल्व जावपाक जाय आमदारा हितून लक्ष घालूंक जाय आमदाराक आनी डेप्युटी कलेक्टरान स्वता येवन तो प्रॉब्लेम 2 मिनटां भितर हें करूंक जाय चड करता जाल्यार भितर उडोवंक जाता गांवाचे प्रॉब्लेम वर्साच्या वर्सा कोर्टान दवरप सर्वे करूंक दिवप ना त्या मनशान आनी अशीच बेश्टी दादागिरी करून झगडी करप मारप हें तें असले हितून चड गर्दी करता आनी हेतून लोकांनी खरें म्हणलें जाल्यार न्ही मामलेदाराक एक रिक्वेस्ट म्हजे मामलेदारा कडेन रिक्वेस्ट आहा जावं डेप्युटी कलेक्टर कडेन आसा तुमी स्वता येयात ह्या जाग्यार आनी पळया हो सर्वे करपाक कित्याक मेळना हो जागो सर्वे करपाक कित्याक मेळना आमदारान हेतून खरें म्हणलें जाल्यार जातीन लक्ष घालप चड गरजेचें आसा पूण घालिना कित्याक तेंची सोयऱ्या भितर झगडी ना अशा हेतून फाल्यां ते कितेंय जावंक शकता तेजो आज तुमकां खबर आसा भाव भावाचो खून करता चेडो बापायचो असलें कितें तरी जाता म्हणून हांव लोकांक हेजे कडेन डेप्युटी कलेक्टरा कडेन रिक्वेस्ट करूंक सोदता की ही पळय कंपाउंड आसा हे खरें म्हणलें जाल्यार हांगा पावपाक जाय हे हांगा जावपाक जाय हो ASI पळय आसा हो अजिबात सर्वे करपाक हांगा दिना कित्याक दिना कसली दादागिरी कसलें हें तेणें लोकांची पांयवाट दवरल्या येदीशी इल्लीशी इतली पांयवाट दवरल्या ही फक्त ताका लागून गांवचे लोक सुद्दां तेज्या भानगडींक पडना दादागिरी करता हांगा येवन ह्या घरांतल्या लोकांक तेणें कितले फावटी तरी मारला तरी बरें ह्या घरान कॅमेरा बसयला म्हणून ती केस तेणें पयलीं आपूण वचून दादागिरी करून तो पुलीस डिपार्टमेंटान आसल्या कारणान ताका सगळी खबर आसा कितें दाव पेस खेळपाक जाय तो आनी त्या रितीनी तो ASI म्हणटा पळय तो त्रास करता आमचे मागण्या तेजो एक चेडो आसा पुलीस ह्या घरांतलो भुरगो एक पुलीस डिपार्टमेंटान काम करता ताका त्रास करता आनी तो भुरगो हे घर सोडून परवरी रावता आनी नाका हेजी भानगड म्हणून आनी हेजी हांगासर दिसान दीस ह्या ASIची दादागिरी जाता आमची मागणी आसा परत आनी परत मागणी आसा की अशें जेन्ना गांवांत सर्वे करूंक दिना जागो लोकांचो खाता लोकांक कंपाउंड घालून हॅरसमेंट करता बुरश्यो गायी घाता डेप्युटी कलेक्टरान मामलेदारान स्वता पर्सनल येवन एका मिनटान हो केस काबार करून जाता हो कंपाउंड मोड म्हणून सांगूंक जाता तुज्या दारान तुजो कंपाउंड घाल तुजी गोरवां जर तुजी खाता जर जाय तुज्या दारान तूं कंपाउंड घाल लोकांचे दार रस्तो हाडून ह्या घराक हीच वाट आसा तुमी पळया ही अशी वाट ह्याच घराक आसा आनी काय कोणाचें हें ना ही वाट तो आडोवपाक सोदता म्हणजे कशा रितीनी कोणाक त्रास करपाचें आतां कितले तरी दीस जाले तेंची स्कुटरी हांगासरूच आसा तांकां भायर वचपाक तांकां दिना चलोन गेल्यारूय तांकां बुरश्यो गाळी मारता आनी अशा रितीनी हो ASI पळया दादागिरी करता ही अशी दादागिरी खरें म्हणलें जाल्यार आमदारांनी बी मदीं पडोन दोगांय पार्टीक हाडून बसून तो प्रॉब्लेम सॉल्व करपाक जाता पण तशें जायना म्हजे मागणें आसा जीत आरोलकरा कडेन तशेंच मामलेदारा कडेन आनी डेप्युटी कलेक्टरा कडेन की बाबा तुमी बसा आनी पळया हे तिडकी बराबर जर कोणीय खंय मारून कितें जर जालें 302 जालें जाल्यार ते जावंक दिवं नाका गांवांत शांतीकाय आसप हें चड गरजेचें आसा आमकां खंय तरी ते बायलेन फोन केलो आनी तिणी म्हाका आपयलें मॅडम तुमचो आमी व्हिडिओ पळयता इतले सगळे तुमी आमकां येवन पळया आनी खरेंच ह्या घराचेर अन्याय जालो असो म्हाका दिसलो आनी म्हणूनच हो व्हिडिओ हांवें केला आनी हांव तुमकां सांगता परत एकदां की हो अन्याय पळय जाला तो प्रॉब्लेम सॉल्व करपाचो जीत आरोलकरान मामलेदाराक आनी डेप्युटी कलेक्टर देव बरें करूं.